केन्नाच्यान तुमी प्रचार केला आनी खंय पर्यंत पावयल्यात? आता आमी जाले गेले 4 दीस, 3 दीस जाले आमी आतां प्रचाराक भायर सरलेली आसा. 3-4 दीस जाले आनी कोरगांव आनी आमी हरमला सगळी कडेन अशी फिरलेली आसा. आनी आमी सकाळची एक 10:30-11 म्हणल्यार भायर सरतात आनी सांजचे 6 पर्यंत आमचे कंप्लीट करून घेतात. डोर टू डोर स्टेप आमी सगळ्यांची भेट घेतलेली आसा आनी ताचेर आमकां बरो प्रतिसाद आसा. आनी अशीच आमी आतां फिरत फिरत आमकां फुडें आतां आमचें करपाचें उरलां मांद्रे, हें केरी, पालये. पालये आनी तेरेखोल. रिस्पॉन्स कसो आसा? रिस्पॉन्स खूब बरो आसा. लोकांचे Doubt ना. लोकांनी सांगलें. लोकांचे अशे खूब प्रॉब्लेम्स आसा. कोणाची वाटो, दारांनी रस्ते ना, थोड्यांची वाट बंद केलेली आसा, ती उगडून दिवंक जाय तांकां. तशें आमचे कडेन कोणाचे हेल्थ इशू येयला, कोणाचे युथांचे जॉबांचे येयला, ते आमी तांकां सांगलेले आसा की तुमचे नंबर दिया, आमी कितें आसा ते इशू सॉल्व सॉल्व करता म्हणून.